दामाळ सांगे गांवांत वचपाक लोकांक रस्तो ना आनी रस्तो करपाक फुडें सरपी सांगेचे स्थानीक आमदार ता मंत्री सुभाष फळदेसाय हांचे विरुद्ध जी तक्रार केल्ली ती तक्रार शेवटी आज फाटी घेतली। आयज आमकां एक समन्स काडलें सांगे पोलीस स्टेशनाचेर, पर्टिक्युलरली सुभाष फळदेसाय म्हणून। अशें आशिल्लें की हांव पोलीस स्टेशनाचेर येतकच म्हाका कळ्ळें की हांगा उगे ह्या भागान भितर एक फार्म हें आसा, दामाळ म्हणून गांव आसा। ह्या दामाळ गांवान भितर आमचे सादारण 25-30 घरां आसात आनीक ही घरां एका प्रॉपर्टी ओनर आशिल्ली आमची मॅडम रेखा तिमलो म्हणून आशिल्ली। आनी ही घरां पयलीं कशी आशिल्ली, स्कॅटर्ड त्या भाटान भितर, फूल भाटान भितर 25 घरां आशिल्लीं। कितली आसात ती घरां? 25-30 आसात। आनी त्या 25 ओनरान कितें केलें की आपले भाट फ्री जावपाक जाय म्हणून तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट केलो की तुमी आपली घरां सोडून या आनी हांगा ह्या एका लायनीन आमकां तुमकां एक प्लॉट करून दिता, त्या प्लॉटान भितर तुमी घरां करात। आनी ती घरां हाडून मागीर तांणी ती घरां हें केली, ती घरां तांणी बांदली घरां आनी तातूंत भितर गेले कित्येक वर्सां ती रावपाक लागली। आनी तेन्ना तांणी तांकां कमिटमेंट केल्लो की तुमकां वीज, पाणी, रस्तो हें सगळें आमी दितले आनी त्या प्रमाणे केन्नाय ताणें ऑब्जेक्शनूय घेतलें ना। आनी तेजे नंतर ह्या घरांत भितर जाय पडपी रस्तोय बी त्या वेळाचेर केलो आनी गेले 15 वर्सां हो रस्तो मागीर खराब जालो। पूण ताच्या नंतर तो रस्तो परत करपा खातीर हे जे आमचे लँड लॉर्ड आशिल्ले, लँड ओनर आशिल्ले, ते तातूंत भितर केन्नाच तांकां परमिशन दिनाशिल्ली। गेले 10 वर्सां आमी हो रस्तो, हांव एक मंत्री आमदार म्हणून जाल्ले कारणान हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करतालो त्या ओनरा कडेन, तांचे मॅनेजर आसा तांचे कडेन। पूण तांणी ते सांगलो की हो रस्तो आमी करपाक दिवचे ना किंवा आमी करतले, मागीर करतले, अशे तरेन पद्दतीन ते टाळाटाळ करीत रावले। ताच्या नंतर आमचे राज्यसभेची लोकसभेची निवडणुको जाल्यो। निवडणुकीत भितर आमची पल्लवी डेंपो आनीक ही जी प्रॉपर्टी आसा ती तांची आवयची, म्हणजे रेखा टिमलो आनी सर्वेश टिमलो। आमी ती जेन्ना हांगा आयली तेन्ना सगळ्या लोकांक ताणें एकठांय हाडले आनी सांगलें की 6 म्हयन्यां भितर हो रस्तो आमी तुमकां करून दितात, तुमी इलेक्शनान सपोर्ट करपाक जाय। आनी इतकेंच न्हय तर पल्लवी डेंपोचे बरोबर हांवें संपूर्ण दक्षिण गोंयान भितर प्रचारय केलो आनी एकच सांगिल्लें की आमचो हो एक रस्तो तुमच्या भाटान आसा तो करून दिवपाक जाय, नाल्यार आमकां NOC दिवपाक जाय। हें चलत रावलें। गेले 2 वर्सां आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप केलें, पण तरी आसतना रस्तो करपाक NOC मेळना जाली आनी कांय करना जाली। हांवें त्या लोकांक सांगलें की हें शक्य जायना, आमी जरी तुमकां कमिटमेंट दिलो, इलेक्शनान तुमी जरी वोट मारली तरी आसतना हो रस्तो तांच्या हक्काचोच आशिल्लो, कारण तो पयलीं केल्लो रस्तो तो वायट जाल्लो। ह्या रस्त्याचेर मागीर सगळ्या गांवच्यांनी म्हजेरय बहिष्कार घालो। गेले ते ZP इलेक्शनान ह्या लोकांनी सगळ्यांचेर बहिष्कार घालो की आमी भारतीय जनता पार्टीक मतदान करचे ना, हो एक ठामपणान निर्णय केलो। आनी म्हाका थंय वचपाचोय तांणी भायल्या भायर म्हाका सांगताले तूं हांगा एंटर करपाक जायना, तूं खासदाराच्या निवडणुकीक पल्लवी डेंपोक घेवन आयिल्लो आनी परत तूं आतां ह्या रस्त्याचें कमिटमेंट दिलें तो कितें सांग, कारण आमकां त्या भागान भितर लोकांनी एंट्री दिली ना। आनी ह्या सगळ्या लोकांनी आमच्या विरोधान कॅम्पेन केलें आनी त्या वेळार आमकां खबर आसा की कितें जालें तें। ह्या सगळ्या परिस्थितीचेर आतां परत एक फावटी हे सगळे लोक म्हजे कडेन येताले, हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करतालो की हो रस्तो जावपाक जाय। जिल्हा पंचायत निवडणूक जाले नंतर ह्या सगळ्या लोकां कडेन उलयलो, खुबश्यो मिटिंगो तांचे मॅनेजर येताले, ओनर येनाशिल्ले, लँड ओनर येनाशिल्ले आनी तातूंतल्यान तें जालें। आतां हाजे मजगतीन भितर आमचे सगळे जे लोक आशिल्ले त्या लोकांनीच म्हाका दिसता कॉन्ट्रिब्युशन काडलें आनी कोणाक तरी सांगलें आनी हो रस्तो तांणी परत एक फावटी आस्फाल्टींग केलो। आतां हें केले नंतर जेन्ना ओनराक समजलें, कारण हांव तांचे कडेन फॉलोअप करतालो हो रस्तो, एज्युमिंग दॅट आय एम अ कल्प्रीट, हांवें तो रस्तो करून दिला म्हणून तांणी केलें। हांवूय म्हणटा त्या लोकांनी म्हजे कडेन पयशे मागले, हांवें सांगलें हांव पयशे दिता तुमकां, 50% हांव करता, 50% तुमी करात, पूण तुमी रस्तो करात। ताणें एंगेज केलो आनी ताणें तो रस्तो केलो, कळ्ळें न्ही। म्हणजे आतां हें जातकच म्हाका ह्या लँड ओनरान आपल्या एजंटाच्या मार्फत हांगा म्हजेर कंप्लेन फायल केली आनी ते कंप्लेन फायल केली की हांवें रस्तो ताज्या हातूंत भितर ताची प्रॉपर्टी वेस्ट केली आनी कितें केलें, खुबश्यो चार्जीस म्हजेर लायले आनी म्हजेर हांगा कंप्लेन फायल केली। म्हणून म्हाका गेले 3 दीस पोलीस स्टेशनाचेर परत येवचें पडटा।
इन्क्वायरी खातीर म्हाका आपयतात, त्याचे बरोबर त्या लँड ओनराक लँडलॉर्डाकय आपयतात, म्हणजे तिमलो आसा तांकां आपयतात. पोलीस स्टेशनाचेर हांव येवन बसतां 2-2 वरां. ताजे नंतर मॅसेज येता की तांकां फावना, ती मागीर फाल्यां येतात. काल परत एक फावटी म्हाका आपयलो, हांव परत आयलो पोलीस स्टेशनाचेर 2 तास बसलो. ती फाल्यां येता म्हणपाली. आयज आयलें, आयजूय लँड ओनर आयले ना आनी तांणी आयज आपल्या परत एक फावटी एजंटाक धाडलो आनीक आपूण तो करता. आतां एजंट आसा तो म्हणटा की आपणें नांव घालेना, तें नांव कशें आयलें. तांचो एडवोकेट सांगता की आपणें ड्राफ्ट केलें ना आनी आपणें नांव सजेस्ट केलें ना की सुभाष फळदेसायाचें नांव घालपाक जाय म्हणून. प्रत्येक जाण म्हणटा सुभाष फळदेसायाचें नांव घालपाक जायना म्हणून. म्हाका सर्वेश बाब तिमल्यांनी फोन केलो आनी सांगलें सुभाष बाब तुजें नांव आमी काडटात. हांव काडटात केन्ना, आतां 3 दीस हांव पोलीस स्टेशनाचेर पावटी मारता आनी काडटात. ते कंडिशनल अशें गेल्यार तशें जातलें, तुवें आमकां त्या लोकांक भायर काडपा खातीर सपोर्ट करपाक जाय. हांव कशें भायर काडपाक सपोर्ट करता. एखादे वेळी ताणें एन्क्रोचमेंट केल्लो आसत जर जाय कायद्यान जाल्यार हांव म्हणलें त्या लोकां कडेन आमी बसुया, उलोवया, कळ्ळें न्ही. मागीर ताणें सांगलें म्हाका की हांवें म्हणलें कंप्लीट जाता जर जाय जाल्यार ती केस विड्रॉ कर, कळ्ळें न्ही. कोणाक जबाबदार धरनाका, नाल्यार सगळ्या लोकांचेर कर, लोक इन्वॉल्व आसा तातूंत भितर. म्हणून ताणें आयज ती कंप्लेन विड्रॉ केल्ली आसा. आमची सगळीच कंप्लेन विड्रॉ केला आनी हांव जर तो परत आयलो जर जाय जाल्यार इट इज माय ड्युटी तांचे बरोबर वचून ह्या लोकांचे न्याय हक्क तांकां कायद्या प्रमाणे जागो मेळटा काय ना. ताणें सांगलां आमकां की कायद्या प्रमाणे आमी जागो मेळोवन तुमकां दितात. ताजे नंतर एन्क्रोचमेंट म्हणटा करपाक जायना. आतांय आमी सांगलें ताजेर आमी ताज्याकय भायर जर एन्क्रोचमेंट केलो जर जाय जाल्यार उलोवया, डिस्कस करुया आनी कितें तरी करुया, कळ्ळें न्ही. तुम्ही एग्री आसा एखादे वेळ ताणी दिल्लो जर कायद्या प्रमाणे तुमकां 300 दिलो आनी तुमी जर 400 केलो जर जाय जाल्यार आमी परत एक फावटी तें बसून उलोवपाक जाय, जेणे करून लॉंग टर्म रिलेशन्स आमच्या लँड ओनरा बरोबर उरतली, कळ्ळें. आनी हाच्या फुडें त्या जाग्याच्या भायर वचप ना, कारण तुमचे वतीन म्हाका हें सगळें करचें पडटलें. ताका कितें आसा की हे कायद्यान तांकां ते प्लॉट तांच्या नांवार कितें कशें करपाचें तें करून घेवपाक जाय न्ही. जे मुणकारियल कायदो आसतलो जावं कितें तांकां जाय तसो तांणी दिलो तसो पयलींची जागो दिलो तो पसून केलो जर जाय जाल्यार कांय हरकत ना की तांकां आसा त्या जाग्याचेर परत एक फावटी कायदेशीर रुपान मालकी हक्क दिले जाल्यार आमकां आमचे प्रश्न मिटलो. पण तुमचें नांव इन्वॉल्व करता अशें कितें सर तितून तुमकां दिसता की पॉलिटिसायझ इलेक्शन येयला ना म्हाका दिसना पॉलिटिकल काय आसा म्हणून उगीच राजकारण आयलां. हांवें ताका डावट घेतालो पण म्हाका दिसता की तशें न्ही तें की म्हजेर पॉलिटिकल करपा सारकें कारण हांव उगीच पॉलिटिकल फायदो करपा खातीर म्हजेर लोक खूब जे जाण उलयतात की कितेंय जालें जर जाय ताच्या फाटल्यान सुभाष तितून तुमकां डायरेक्टली विलेजर्सांचेर घालचे जाग्यार डायरेक्ट केस तुमचेर घातली. सो तुमकां कितें दिसता हातून कितें आसा हांव पॉलिटिकल तांकां रस्तो मेळपा खातीर परत तांचेर फोन करतालो, तांचे कडेन डिस्कशन करतालो. तांकां एखादें दिसलें जावं की सुभाष फळदेसाय फॉलोअप करतालो म्हणटकच सुभाष फळदेसायचें बॅकिंग नासतना कशें जातलें. पूण विदावट प्रूफ आनी विदावट एनी एविडन्स दे शूड हॅव नॉट लॉज कंप्लेन. पण ताणी ताची अपॉलॉजी मागली आनी ताणें सांगलें की आपूण कंप्लेन विड्रॉ करता, तुमची कंप्लेन विड्रॉ करता, तुमची कंप्लेन आमी चुकून तुमचें नांव आयलें आनी कितें केलें ताजेर दुखळून ताणें तें मोकळें केल्लें आसा. सो हांव इतकें सांगता की लोकां खातीर एखादे म्हाका भितर पडपा पडलो जर जाय जाल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. आमी कशें आसा हें लोकांचें कशें आसा आमी आतां पर्यंत झगडी करीत आयल्या. म्हजे कावरे प्रॉपर्टी आसा त्या कावरे प्रॉपर्टीन भितर कितलेशेच म्हाका शेकड्यांनी लोक बसलेले आसा, प्लांटेशन केल्लें आसा. आमी केन्ना आमचे प्रॉपर्टी खातीर झगडलेच ना. आमी प्रॉपर्टी हें तें सोडून खंय तरी आमकां कशें आसा तशें हें करता. पूण ह्या बारीक बारीक गोश्टीक लागून अशें करपाक जायना, कारण ह्या लोकांक आमी सपोर्ट केल्लो आसा. ह्या लोकांचे राजकीय हातूंत भितर सगळ्या मळाचेर आमी आदार केल्लो आसा. म्हणून म्हाका वायट दिसता की आमी ज्या मनशाचो प्रचार केलो, इतलो जोरान केलो, भरपूर केलो, स्वताच्या बोल्सांतल्यान पयशे मोडले, त्या लोकांनीच आमचेर आरोपीच्या पिंजऱ्यान भितर आमकां दवरप हें बरोबर न्ही. हांव एक